माझो ऍड्रेस खबर ना, तेणे माझी कंप्लेन केली. तेणे अक्षरशः शेणाक हांव ते उच्चारप नांव शेणाक म्हणटा, शेणाक फातोर मारून त्या मनशान तेंचे जे कितें आसा तेजेर तेणे वायट काळी सावळी हाडली आनी 100% हाडल्या. हांवें खंयच्याच सांप्रदायाचो उल्लेख करूं नाशिल्लो. तुमकां कर्जत एक कडेन आनी करपीत एक कडेन, तुमी सरकाराचे भडवे. हांव हे कारापूर जो गांव आसा, लोधा प्रोजेक्ट थंय चलता आनी हे सगळे आमचे भाव, हिंदू भाव आनी तांकां सपोर्ट करपाक कॅथलीक भाव सुद्दां येतात. हांव तेंचे खातीर आवाज उठोवपा खातीर, तेंचे रक्षण करपा खातीर हांव थंय येवन बसलेलो. अरे मुर्खानो, म्हाजेर कंप्लेन करचे पयलीं तुमी म्हाजी गांवची मरे, तुमकां म्हाजी म्हायती खबर ना? भिरखे आशिल्ले खंय आशिल्ले तुमी? आनी तुमकां कोणी अधिकार दिलो नागा साधूचेर उलोवपाक? तुमी सुटले ना. ही ओपन चॅलेंज, म्हाजी सरकाराकय चॅलेंज आनी हेंकाय चॅलेंज. आनी एकट्यान सांप्रदायाच्यान हांव शंकराचार्य मेळपाक गेल्लो. मेळपा वताना एक म्हाका फोन केलो, तोय बी सांगावलो, तेकाय चेतावणी दिता, तुमी जे शब्द नागा साधू बद्दल उच्चारल्यात, तुका आनी तुमचे सांप्रदायाच्या समज गुरूक याचे जाप दिवपाक आनी जाप दिवपाक लायना. ते आमी कास्ताचे ह्या भूमीर, ही भूम राखलेली, ही पृथ्वी राखलेली नागा साधूनी आपले बलिदान दिवन मथुरा सुद्धा औरंगजेबाच्या तावडीतल्यान सोडलेली आमी. पयली इतिहास वाचात. तुम्ही राजकारण करतात, तुम्ही सरकाराबरोबर सरकारा घेऊन दितात, आमचे कडेन खेळनाकात. आज परत एकदा देव बरें करून म्हणटा, आमचो संप्रदाय ना, आमी कोणा दीक्षित दिनात. हे माझे सगळे माझे पाठबळ, त्यांचे खातीर हांव हांगा उबो रावता कारापूर गांवांत, म्हणून ते आज माझी शक्ती जावन माझे बरोबर एक मनीस वचना. तेणी म्हाका भितर म्हाका साहेबान विचारपाक व्हेलो, तेन्ना सगळी थंय आशिल्ली. अरे तुमचे बरोबर कोण आहा? तुम्ही परमेशा हे दला ती दला घेऊन तुमचे रक्षण करता मरे. तुमकां कापासाल्या बुल्यात. माझे प्रश्न उत्तर एक दिया. तुम्ही खंय गेल्ले? तुम्ही काप्रेश्वरा कडेन. काप्रेश्वरा कडेन हो मनीस झगडटालो आनी ह्या मनशान आख्खी सरकाराक चेतावणी दिली, तुमच्या हातान 6 म्हयने भितर देवूळ बांदतलो म्हणून मिडियाचेर दाखयलें. तुमकां कापासाद ना जाली. माझो संगमेश्वर बुट्टालो, तुम्ही थंय प्रोग्राम केलो, खरें म्हळ्यार तुम्ही येवन थंय उठाव करपाक लागलो. तुमकां हिंमत नाशिल्ली? तुम्ही सुटले ना आनी सुटचे ना. ही जे कितें म्हाजेर घातलेलें ते हांव सरळ आखाडा परिशदे कडेन पावयतलो. आनी तुमकां कोणी मान्यता दिला म्हाजेर एफआयआर करपाक, म्हाजेर कंप्लेन करपाक, म्हाजेर लेटर न्ही, म्हाजेर कसलोच एक शब्द उलोवपाक तुमकां कोणे अधिकार दिला हो तुमी प्रूव करचो पडटलो. ना जाल्यार सरकाराक सांगता हांव, म्हयने भितर कितले नागा साधू हांव पयरूच म्हणलेलें. आनी हांव शंकराचार्या बी मेळून आयला. हांव सगळी उलोवणी केल्या गोंयांत. खंय राजकारण कोण करतात, खंयची दल करतात, खंयची संप्रदाय करतात, हे सगळे उलोवन प्रूव काडून आयला. आमी फ्लॅटी बांदून देव जावन दाखयनात. नागा साधू ते करनात. नागा साधू फक्त शंख वाजयता. लक्षात दवर. म्हाज्या उतराचो अर्थ समजून घे. तुम्ही जेचेर हात घातला, तुम्ही जेका पोलीस स्टेशन आज बरें पोलीस स्टेशन पोवना, खंयच एफआयआर आसची ना म्हाजेर. तुका ओपन चॅलेंज. तुका कशें मानसिकता तुका सतायची पळय म्हाजे बद्दल तुका कळची सुद्दां ना. हांव देव बरें करून म्हणटा तुमकां बी. आनी म्हाजो साथ हांव तो पर्यंत येदो निर्णय जायना तो पर्यंत तुमचे बरोबर हांव आसतलो आनी एका निर्णया कडेन पावयतलो आनी नागा सुटलो आसा तुका काडटलो. तुका कित्याक लागना पयलें तें म्हाका खबर ना रे. अजून सांगना तुका भितर. म्हाका साहेब म्हणटा तुवें अशें उलयता. हांवें कोणा बद्दल उलयलां? हांवें तर आयकलां म्हाजे आतां हरिगिरी महाराज म्हणटा विश्व मंत्री, प्रेमपुरी महाराज म्हणतो तेजे सकल, माझो गुरु अष्टकौशल महंत, तेका हांवें सांगूना अजून. हांव डायरेक्ट आयलां. तेका हांवें सांगत आशिल्लें, तो डायरेक्ट सांगतालो म्हाका तुका सरकार बी कोण लागना, तुमी सरकार. आनी खरेंच आमी सरकार. पयली 1 मॅन आर्मी म्हणटा ती नागा. इतिहास काढात. नागा साधूच्या वाटे वचे पयलीं आमचे करोडांनी साधू आहात तुमचे. तुम्ही कितलीय बिल्डींग लायत, तुमकां मिलिटरी सुद्दां हाडत, शक्य ना. आनी हांव करतलो म्हळ्यार करतलो. एक करून दाखयलें. 17,500 नागा साधू सांग्यार हाडलेले, म्हणून आज तो संगमेश्वर जगप्रसिद्ध जाला तुमच्या आनी. तुका आनी कितें सांगला पोलीस स्टेशनार? म्हाका काय, हांवें म्हाजें प्रूफ केलें, म्हाज्या पयलींचें नांव प्रूफ केलें. म्हाज्या आधार कार्डाचेर दत्ता रमेश सांगेकार आसा, ओल्ड बाजारवाडा वॉयट आसा. ते मेल्यान कोणी तो म्हाका भिरक्या बी अशें धागणा आशिल्लो. तेणे रुपये सांगता म्हणून तो मेलो. ताका हांवूय वळखना. मागीर पुलिसांनी तुका कित्याक आपयलो तर? म्हाका खबर ना. तेणी म्हाका घरा कडेन आयलो, हांवें तें पळोवना, हांगे तें म्हाका कळ्ळें. तो म्हाका पिडान तुका फोन केलो, तुजें खरें नांव कितें काय? हांवें म्हाजें नांव दत्ता सांगेकार आनी म्हाजे एड्रेसाचेर ओल्ड बाजार म्हण आहा आनी ह्या लेटरार गुडीवाड्यार. खरे सनातनी या पळय हां. खरे सनातनी आयज आयज गोंया गांव एक सांगता, खरे सनातनी. जय लागना. जय लागना. जय कपलेश्वर महाराज की. अरे जीत आमची आसतली, आमची आसतली. लक्षात दवरात. श्रीपाद श्री वल्लभ श्री गुरुदेव बोलो सनातन धर्म की. म्हाका साखरे बी निवडून मध्ये पयलो विजय म्हाजो हे भुमीर. तांकां कितले माल पडटाले तें पळयात. हां हो पयलो विजय न्ही रे. हांव खंय भितर हांव भिन्न म्हणून हांव बिंदास आयलो न्ही.
अरे